Congress leaders Nandadeep Rawat and Sharad Choprekar warned of protest if the government fails to act against the flyover contractor. They alleged the contractor, leaked to the government by family ties, is responsible for unsafe conditions that led to Maruti Jadhav's death in Daboli. वाईट गजाल घडल्या म्हटल्यार खंयसरी आमच्या मुर्मुगांव तालुक्याचो एक युवक 40+ मारुती जाधव खंयसरी मृत्यू जालो आनी हो मृत्यू जावपाक जबाबदार म्हणटा ते बिल्डींग जे पूल ब्रिज कन्स्ट्रक्ट करता. म्हाका दिसता हो खंय तरी होच न्हू खुबशे इन्सिडंट जाले. हेज्या पयलीं एक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटांतलो खंय तरी एक युवक तेका बी तशेंच मरण पावल्लें आसा. तेज्या पयलीं 2 बसीस पडोन एक बस पडोन खंय तरी तेंय जाल्लेलें आसा. एक वॅगनर भितर पडोन खुबशे डॅमेजीस जाल्ले आसा. तुमकां दिसतलें हांव मुद्दमून हो रातचो व्हिडिओ घेवपाक एक रिजन आसा की हांगा खंय काळोख आहा, खंयच लायटी दिश्टी पडना. तेका लागून खंय तरी कन्फ्युजन क्रिएट जाता. रोडाचें तुमी कंडिशन पळयलात हें कितें जाल्लें आसा तें. आनी हो बिल्डर जावन आसा खंय तरी भारतीय जनता पार्टीचो जावंय जावन पडलेलो आसा. फोंडा भागात तेणी जीव घेतलेले आहा लोकांचे, पेडण्या भागात जीव घेतलेले आसा, हांगासर 3-4 लोकांचे जीव घेतलेले आसा. आनी कितले जीव म्हणून घेतलो हो बिल्डर. म्हाका वायट दिसता की आमचो गव्हर्मेंट हांगासर खंय तरी रुलींग आसा ते तेंचे मात तेंचे कडेन लक्ष ना. ते जावयांक आपल्या कांयच करूंक पळयनात. म्हाका दिसता खंय तरी एक्शन जावंक जाय. आनी हेका लागून हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या पार्टी प्रेजिडेंटा कडेन अमित पाटकरा कडेन की हेजेर खंय तरी एक कंप्लेन रजिस्टर्ड जावंक जाय. ह्या बिल्डरा कडेन खंय तरी कंप्लेन रजिस्टर्ड जावंक जाय. लास्ट टायमूय आमी जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान खंय तरी तो मनीस एक्सिडेंट जावन भितर पडलेलो, बॅरिकेड सारके नासलेले म्हणून तेन्ना आमी कंप्लेन रजिस्टर केल्लेली. तेचेर आजुनूय एक्शन जावंक ना. हांव रिक्वेस्ट करता आनी हांव ऑलरेडी उलयलां आमच्या चिफा कडेन की आमी अशें आसा, आमी DGP कडेन कंप्लेन रजिस्टर करपाक जाय आनी आमी फाल्यां कंप्लेन रजिस्टर हे बिल्डराच्या नांवान करतले. आनी हांगासर प्रॉपर सायनेज ना, प्रॉपर लायट ना जाल्यार कितलेशे लोकांक एक्सिडेंट जाले आसतले, भुरगे कितले तरी पडले आसतले, कुठल्या लोकांचे हात मोडले आसतले ते सांगल्या प्रमाणे. जाल्यार हेणी एक्चुली हेचेर एक्शन घेवपाकूच जाय. प्लस हो आपले रुल्स रेग्युलेशन काय फॉलो करना, सर्वीस रोड प्रोवायड करना आणि जे कंडिशन जेणी केल्या तयार केला, जितले रोड जितले खड्डे पडलेले आहा तेचेर काय रिपेअर करना आणि आपल्याक एका काय पडलेलं आहे. जशें म्हणटा की हो BJP सरकाराचो जावंय हेणी अशें आयकलां की तेणी सांखळेन रोहीन भवन मारला, मागीर तेणी वाडपयन कितें तरी हेल्थ सेंटर वाडला म्हणून. आनी हेचो म्हाका दिसता तेंच्या बद्दल मोग तयार जाला. हेचेर सपोज जर एक्शन घेयना, हेका सपोज अरेस्ट करना जाल्यार आमी हांगासर मोर्चे हाडटले, ऑल ओवर गोवान मोर्चे हाडटले. प्लस हांगासर आमी दाखोवन दितले की लोकांनी भायर सरतले आनी लोक भायर सरतले. आनी त्या परिस्थितीन हेणी केल्या रोडाचेर पळयला फूल स्ट्रेचेर सगळे लोकांचे गाडयो डॅमेज जाता, वायब्रेशन जाता. आणि ज्या प्रमाणे लोक स्कूटर सायडीन लोकांचे होते, सगळ्या लोकांचे एक्सिडेंट 100%. ट्राफीक कंट्रोल नासल्या कारणान हांगा ट्राफिकाक कंट्रोल कोण करा, ट्राफीक पुलिसूय ना. आणि एक्चुली हेंच्यांनी ट्राफीक कंट्रोल करपाक आपले मनीस घालपाक जाय आसले, सायनेज दिवपाक जाली. प्लस आनी इलेक्ट्रिसिटी कितें तरी प्रोवायड करपाक जाय. आनी पूर ब्लँक आसा, हांगासर काळोख आसा. आनी एट द सेम टायम हेणी आपले स्वताचे मनीस करून आनी बोर्ड घालपाक जाय आसलो. कन्स्ट्रक्शन करतना हेका कितलेशे कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळ्या आनी हेजो कॉस्ट कितें प्रायस आनी एका टेंडरींग कितें जालां, तेचें नांव कितें. सपोज एक्सिडेंट कितें जाल्यार तेचें नांव घालपाक जाय. तेचो कोणी तरी कंप्लेंट येना, तो नंबर दिवपाक जाय, तो दिवंक ना. सो देर इज रिक्वेस्ट तेणी ते बोर्ड मारपाक जाय हांगासर की कन्स्ट्रक्शन हेमी तो व्यंकटराव कोण आनी तेका तो कन्स्ट्रक्शन लायसन्स केन्ना पर्यंत ना. आनी तेणी सर्वीस रोड प्रोवायड करपाक जाय, बाकीचे फेसिलिटी प्रोवायड करपाचें कांय ना. ते हांगासर तेंच्यांनी बरोवन दवरपाक जाय, 3-4 बोर्ड मारपाक जाय फूल एक्स्ट्राचे. ही आमची रिक्वेस्ट आहा. नाजाल्यार हेचेर जो पर्यंत एका अरेस्ट जायना, एका केस जायना तो पर्यंत आमी निशेध करता आनी ओगी रावचे ना.